भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी आयलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना 150 दिसाची बसवणी 150 दिसाची ही बसवणी अशी आसतली की आयझाया चॅप्टर 62 वर्स 3. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:62 ओळी 3 म्हणटा 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातान तो महिमेचो मुकुट जातालय. सर्वेस्पराच्या हातान तो महिमेचो मुकुट जातलोय. परत म्हणटा सर्वेस्पराच्या हातान तू आज एक महिमेचो मुकुट जातले. तुझ्या देवाच्या हातान तू एक रयाळ किरीट. तुझ्या देवाच्या हातान एक रयाळ किरीट तू जावन आसाय. मगाच्यानो आज 911 दीस मोरये माय सर्वेस्पराच्या हातान एक रयाळ किरीट जाली. तिकाच म्हज्या मगाच्यान सडवंदर तिने जल्म दिली कित्याक हर एक दिसा ती खालती जावनशी आली. हांगा म्हणटा की लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. देवाचो दूत म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. पण लूक चॅप्टर 1 वर्स 28 प्रत्येक देवाचो दूत भितर तिचे लगी म्हणा लागलो नामान देवाच्या कृपेन भरलेले. देवाचो दूत तिका संदेश घेऊन येता तू गर्भे समवतली. तू सडवंदर जल्म दितली. जेजू क्रिस्ताक जल्म दितली. हे कशे घडचे? पवित्र आत्म्याची सावळी तुझ्यार देवून येतली आणि परमोन्नत देवाची सावळी तुझे देवून येतली. पवित्र आत्म्याची सकत तुझे देवून येतली. प्रत्येक तरान म्हज्या मगाच्यान आज मोरये बरी आमी खालती जावन शेवया. ताका म्हणटा की देवाचो हे कशे घडटले मोरी म्हणटा लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. आज ह्या 11 दिसा आज ब्रेस्तराच्या दिसा आमी पूर्ण देवाचेर पातयेनी दवरया. उतार म्हणटा आमकां इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:62 ओळी 3 परतून म्हणटा सर्वेस्पराच्या हातान तू एक महिमेचो मुकुट जाताले.
तुवें महिमेचो मुकुट सर्वेस्पराच्या हातान तूं जातालोय. मागीर परतून म्हणटा की तुझ्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट, तुझ्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट. आज तावन हे चिंती नाका की म्हजो मोग करतली कोणूच ना, ल्हान आसतना हांव पे मरण पावली, म्हज्या जिवितान कोणूच ना, म्हाका मोग दितली कोणूच ना, हांव एकसुरो आसा, हेस एंग्जायटी म्हाका कश्ट ते आसा म्हण नाका. उतार म्हणटा की आज अपुरबायन तुझ्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट जावन आसतले. तुझ्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट जावं फुरो. तुजो घोव तुका मोग करना, तुज्या बायल तुका मोग करना, तुजी भुरगीं तुका मोग करना, कंपनींत जायते त्रास तुका आसा, खंय वेल्यार गेल्यार गी तुका कश्टा वयर कश्ट आसा जाल्यार तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. तुज्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट जावन आसाय. तुज्या देवाच्या हातान तूं एक रायाळ किरीट जावन आसाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज तसल्या देवाक आराधन करता आसतना म्हज्या मोगाचें एवढा माग्या पवित्र आत्म्याचे सकत आमचेर, कित्याक म्हण तसो पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरूं दी, आदार दिवं दी, भाव दिवन दिवन आमचे हात आमी उक्ते करें. जाता जाल्यार दोळे आमचे धांपया. आयज दीस पवित्र आत्म्याच्या हातान आमी दिवया. पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरूं दी, हर एक घडीत तो आमकां शिकोवन दी, अस्कत कायता आमकां सुटका जोडून दिवं दी म्हणून विश्वासाने मागया वेळार. पवित्रज्ञा बळवंतज्ञा आमचे देवोनी, पवित्रज्ञा पवित्रज्ञा बळवंतज्ञा, हे पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने आज कितले पिडेस्त आसा, कष्टान आसा, दुख्यान आसले आसा, हिरान आसा, कन्फ्युजन आसा, आयज दीस कसो आराम कसो म्हण कळीत ना, हे भिरांत गावच्यो हे पवित्र आत्म्या आमकां चलोवन भर. पवित्र आत्म्या तूं शिकय. पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान आमकां भर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर. पवित्र आत्म्या बाप्पा धाड तुज्या आत्म्याक आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आज तुज्या ध्यानान आमकां भर, तुज्या कृपेन आमकां भर. आमचे भितर अस्कत काय उणेपण अडकळे पयस कर बाप्पा. पवित्रज्ञा बळवंतज्ञा आमचे तू देवोनी, पवित्रज्ञा पवित्रज्ञा बळवंतज्ञा आमचे तू देवोनी, पवित्रज्ञा पवित्रज्ञा बळवंतज्ञा आमचे तू देवोनी. हालेलुया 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 हालेलुया. हर एकाची निराशपण पयस सुदी, अस्कत असमाधान पयस सुदी, हिराराय अडकळ्यो पयस सुदी. हे सकाळच्या वेळ तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी दिनवासता. सुम्या तुज वर्त विश्वासी जावन आसा, तुका पदवी, तुका स्तुती, तुका वाकणी सुम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. या सकाळच्या आमी स्तुती करूया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया सुम्या. आयचे दीस आमी तुज्या हातान समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या जाणेकला आमकां आशीर्वादीत कर जेजू. तुज्या सत्यान आमकां भर, ध्यानाच्या आत्म्यान आमकां भर जेजू. सगळे उण्यापण आमचेतून पयस कर, दैवी ग्रेस कर आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता वेळा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेरू 150 दिसाची नव्या दिसाची या नव्यानांत आज उतार आमकां म्हणटा की आपुरबायन पळया. Psalm chapter 34 verse 7. Psalm chapter 34 verse 7 उतार म्हणटा, सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत तांकां वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हांगा पळया म्हज्या मोगाचेर लूक चॅप्टर 1 verse 28 म्हणटा की देवाचो दूत भितर तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझ्या सांगाता आसा. सर्वेस्पर तुझ्या सांगाता आसा. नामान देवाच्या कृपेन भरलेले. देवाचो दूत संदेश घेवन येता. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा देवाचो दूत आमकां संदेश घेवन येता. हर एक दिसा देवाचो दूत आमकां आदार दिता. हर एक दिसा देवाचो दूत आमकां जागयता. वायटाक सांपडता आसतना, जांफर कोणी आमकां फसयता आसतना देवाचो दूत म्हणटा की नाका, वेट कर,
आज म्हज्या मोगाच्यान परतून उतार म्हणटा निर्गमनांत 22-23 वळी 20 म्हणटा एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा परतून म्हणटा पळया एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा की तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले ते सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव म्हज्या दुताक तुज्या मुखार धाडटलो. आज तुका तयार केल्ले ते सुवातेर पावोवच्या खातीर आनी सगळ्या तुमच्या वाटांनी तुमकां राखच्या खातीर हांवें तयार केल्ल्या म्हज्या दुतांक आज तुमच्या मुखार हांव धाडटलो. देवाचो दूत आमच्या मुखार वेते आसा. देवाचो दूत आमकां आदार दिता आसा. देवाचो दूत आमच्या सांगाता आसा. तोबियासाच्या सांगाता देवाचो दूत साराचे घर म्हणशी आयलो. साराक 7 काजारां जाली. 7 काजारां पयल्या राती ताचे घोव मरण पडताले कित्याक एक खोटो स्पिरीट अब्दूतात्मो साराच्या जिवितान काम करनासलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाचो दूत प्रत्येक तोबियासाक म्हणटा तोबियास आयच्या राती तूं सारा उठय आनी मागणे कर. धूम तुज्या घरा भितर घाल. त्या दाळा खोटो स्पिरीट तुमकां सोडून वेतालो. देवाचो दूत गाईड करता. देवाचो दूत शिकयता आनी साराक आनी तोबियासाक लग्न करूंक देवाचो दूत तांच्या मोदे पावलो. कित्याक म्हणल्यार सारा एक दीस रडटा. सारा म्हणा लागली की देवा 7 काजारां जाली. 7 काजारां पयल्याच राती म्हजे घोव मरण पावते आसात. खंयची सूख म्हाका मेळोंक ना. म्हाका कोणाच्या दादल्याचो संभोग येदो भशेन जावना. 7 काजारां जाली म्हज्या जिवितांत. 7 घोवाचे एक दिसाचे संभोग जावना म्हज्या जिवितांत. ना लैंगीक सूख हांवें अनुभव करूंक ना. आज लोक म्हाका केंटात तुवें 7 घोवांक जिवीशी मारले म्हणला जावं फुरो. 7 घोवांक तुवें केलेय म्हणला जावं फुरो. हे केन्नेची निंदेची उतरां तिच्या काळजान फापसूंक लागली. तिचे काळीज कुडके करूंक लागली आनी ती देवाक उलो मारता. देवा तुवेंच म्हाका वाट दाखोवंक जाय. तुवेंच म्हज्या पक्षाक रावोंक जाय. देव तिचे मागणे आयकता म्हणटा की उतार आमकां पळया तोबिताच्या पुस्तकांत 23 वळी 16 ते 17 आमकां बो अपूर्वाय म्हणटा की त्याच घडये देवाच्या महिमेच्या मुखार हांच्या दोगांयचे प्रार्थनाचो स्वीकार जालो. कोणाचो? एक तोबिताचो आनी एक साराचो. त्या खातीर दोगांयच्या मागण्यांक म्हणटा की पळया त्याच घडये देवाच्या मुखार हांच्या दोगांयच्या प्रार्थनाचो स्वीकार जालो आनी दोगांयक बरी करूंक राफायल म्हणल्या दुताक देवान तांच्या जिवितांत धाडलो. प्रत्येकदा देवान आपल्या दुतांक तांच्या जिवितांत धाडलो. म्हज्या मोगाच्यान स्वयं देव आमच्या जिवितांत काम करता. हे दोगांयचे मागणे आयकूंक, दोगांयचे समस्या परिहार करूंक, दोगांयचे कश्ट उणे करूंक देवान आपल्या दुतांक तांच्या मदें धाडले. कोणाचे? तोबिताचे दोळे बंद जाल्ले, ब्लायंड जावन आसले. त्याच्या दोळ्यान शाय मांडली. ती शाय काडून उडोवन त्या दोळ्याची दिश्ट परतून मेळच्या खातीर आनी साराक काजार तोबियासा कडेन म्हणल्यार तोबिताचो पूत तोबियासा कडेन काजार करून दिवच्या खातीर देवान आपल्या दुतांक तांच्या मदें धाडले. आनी सगळे कार्य भोव अपुर्बाय देवान आपल्या दुताद्वारे मांडून हाडले. मोगाच्या न्हू आज आमच्या जिवितांत कितल्यो समस्या आसा न्ही की, कितले कश्ट आसा न्ही की. 9 दीस थमान आसतना हर एक दीस आमी नव्यान भाग घेवन त्या मोरये माये लागीं आमी मागला न्ही की. जेजूचो आधार आमी सोदून घेतला न्ही की. 9 दीस उपास करून येवकरिस्तान भाग घेवन उंड्याच्या रुपाला जेजूक आमी सेवला न्ही की. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू देव आपल्या दुतांक तुमच्या जिवितांत धाडटलो. आज देवाचो दूत तुमकां आधार दितालो. देवाचो दूत तुमकां गाईड करतलो. देवाचो दूत तुमकां शिकयतलो. आज जांफरो तुमच्या मध्ये काजाराचो संबंध ना, जांफरो विंगडपण जाते आसा. आज माग्या देव आपल्या दुतांक तुमच्या काजाराच्या जिवितां मध्ये धाडटलो आनी तुमचो एकवटपण देव करतलो. जांफरो काम ना तुका, जांफरो कामाचे वर्त्य समस्या तुज्या जिवितांत आसा, देव आपल्या दुतांक धाड. तुजी सीवी अमक्या मनशा लागीं पावोवन आनी त्या सुवातेर देव तुका एक वाट दाखयतलो. जांफरो तुका सैरीक मेळना, जांफरो कितले वर्सां टेन्शनार आसाय, आज देव तुझे मागणे आयकतलो. देव आपल्या दुतांक तुझ्या मध्ये धाडटलो आनी फावो ती सांगातीन फावो तो सांगाती तुका देव फावो करतलो. जांफरो आमी सगळ्या मनशाचो आधार सोदला. बरें ह्या संवसारांत मनशाची गरज आसा,
जाल्यारय पहिले आमी देवाचो आदार आज सोदून घेवंक जाय. कित्याक जसे साराचे मागणे देवाच्या हजारपणाच्या मुखार पावले, तोबिताचे मागणे देवाच्या हजारपणाच्या मुखार पावले. देवान तांच्या दोगांयचो मागण्याचो स्वीकार केलो. तांचे मागणे तिरस्कार करूं ना, तांचे मागणे नाकारूंक ना. आणि देवान आपल्या दुताक त्या सुवाते तांच्या जिवितांत तांचे समस्ये परिहार करूंक देवान तांकां धाडलो. तशेंच 6 दीस 7 सिंहाच्या मध्ये असल्या प्रत्येक तरान दानियेलाक भूक लागल्या वेळार जेवण दिवंक देवाच्या दुतान हबक्कूकाक हाडून दोलीच्या मुखार दवरले. आणि हर एक 6 दिसी ताका टायमार जेवण देवाच्या दुतान हाडून दिले. देवान आपल्या दुताक प्रोवाइड केले. मोगाचे आज तसो विश्वासी देव, तसो काकुळदार देव, तसो मोगाळ देव आपल्या दुतांक तुमच्या जिवितांत प्रोवाइड करतलो. मोरये मायले संदेश घेऊन येयलो तसो देवाचो दूत आज आमच्या लागीं येतलो आणि आमच्या आदारा पावतलो. ह्या वेळार प्रत्येक तरान 2 टेस्टिमनी आयकुया आणि देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिली. हांव म्हजी साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्घ दितां. ताणें म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या सर उपकारा खातीर. म्हाका म्हज्या युरिनाच्या जाग्यार प्रॉब्लेम आसले, वो कताडल्यार सोमा जावंक नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेडिसन पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें रिपीट केलें. आतां हांव बरी आसां. देवाक जावं अर्घ. थँक्यू जेजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. पोलिस बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक हांव अर्घ दितां. आनी हांवें दिवानसीचे सदांच हांव मागणें सोयतालें. सकाळचें दनपारचें आनी सांजचें आनी देवा लागीं हांव मागतालें. म्हज्या पांयाची मेडिकल विल्सनाचे म्हाका प्रॉब्लेम आसलेलें आनी डॉक्टरान ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण सांगलेलें. आनी हांवें आतां देवा लागीं मागलें आनी हांवें बरें ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन देवान म्हजें बरे भाशेन केलें म्हणून हांव देवाक अर्घ दितां आनी दिन वाजतां. आनी तशेंच म्हज्या चेडवाचें ऑपरेशन बरे भाशेन केलें म्हणून देवाक हांव अर्घ दितां आनी दिन वाजतां. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक हांव अर्घ दितां. आनी बेरनसीब टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंचेर सबार देवान आशिर्वाद घालूं म्हणून मागतां. थँक्यू. 5 भासूनी आमी जणेकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात. कित्याक सर्वेस्प तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयजाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे. जाणे तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो. सासणाक थकतात तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव पड्यालतान उलयतां. म्हाका बरें काम दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या भावाक व्हडल्या अवघडांतल्यान राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ दितां. हांव रिना कासरगोडतान. म्हाका 3 months प्रेग्नंट जाल्या उपरांत म्हाका ब्लिडींग स्टार्ट जालें. हांवें कन्सल्टेशन केलें. अल्ट्रासावंडांत कांय प्रॉब्लम ना म्हण आसलें. बट जाल्यार म्हजें ब्लिडींग रावना. मेडिसिन्स कांय गेले, इंजेक्शन्स कांय गेले जाल्यार कांय फायद्याक जावना. अशें आसता हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां न्हीद रिपीट करनासली आनी सदां न्हीद मागून आहली. अशें म्हजें मागून एक 2 म्हयन्या भितर म्हजें ब्लिडींग कंप्लिटली स्टॉप जालें. मागीर म्हाका खंयचीय प्रॉब्लम येवना. इतलें व्हडलें आचाप केल्लें धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या डिलिव्हरी टायमार म्हज्या मम्मीक 12 नाकाडीचें म्हूण आसलें. देखून हांव मस्त टायपाची विजा ट्राय करताली बट खंयची विजा मेळूंक ना. फायनली लास्ट मोमेंटाक विजीट विजा एप्लाय करचें पडलें आनी विजीट विजा
एप्लाय करतना हांव मागून आसलें. अशें विजीट विजा एप्लाय करना 3 घंटा भितर मम्मीची विजा एप्रूव जावन म्हाका मेळ्ळी. इतलें म्हणल्यार अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजान धांवन अर्गां दितां. म्हजे खातीर आनी म्हागेल्या सर्वांक ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज यू जीसस. एकडी आमची दोळे धांपया, हळवायन म्हणया, प्रत्येक तर पवित्र आत्म्या आज मागया, आज तोच देवाचो दूत आमकां आधार दिवन दी, बळ दिवन दी. तूं मेडिकला वेते जावं फ्रो, खंयच्या डॉक्टरा कडेन वचून चिंतून कन्फ्यूज आसा जावं फ्रो, किमो घेवंक आसा जावं फ्रो, पिड्यान वळवळटे जावं फ्रो, वखदां घेवन घेवन थकोन गेले जावं फ्रो, आज देवाच्या हातांत ती वखदां दी. देवाक मौन आसता एक सिंगल गुळयेन तुवें सगळी पिडा नापयस करूंक साध्य आसा. भिया नाका, भिया नाका. आज सगळें तुवें जिवीत सुमेच्या हातांत सरेंडर कर, सुमेच्या हातांत सरेंडर कर. वळा सरेंडर कर. कितें तुज्या मोतीत आज खंत आसा, खंयची चिन्ह आसा, खंयची मांडावळ आसा, हे सगळे सुमेच्या हातांत दिया. वळा सांग, तुझे प्रार्थना तुझ्या देवाच्या मुखार पावते आसा. वळा तुझ्या प्रार्थना देवाच्या मुखार पावते आसा. वळा तुझ्या प्रार्थनाचो तुझ्या मागण्याचो तो देव तिरस्कार करिना, मात्र स्वीकार करता आणि आपल्या दुतांक तुझ्या मजतीक तो धाडटालो आणि सगळ्या अनवरात देव तुका राखून मोडटालो. सगळे हळवायन म्हणी सगळीच्या बापा धाड तुझ्या आज्ञा आमची जिवितान आमची खंत बेजारे पयस सुदी हे बसवणीच्या फातयणी देवन, ह्या उतराच्या फातयणी देवन जियो. आमकां करपाला पळय, आमकां करपाला पळय, आमकां करपाला पळय, आमकां करपाला पळय. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या म्हणजे शिकय. पवित्र आत्म्या आमची अस्कत मत, आमची अस्कत कुडीक परतून जीव दी. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान बोल, तुझ्या सक्त्यान बोल, तुझ्या कृपेन बोल आमकां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरां फाल्यां फेस्ताचो दीस, फाल्यां दनपरां लाईव्ह 3 ते 4 आराधन फेस्ताच्या बाबतीन आसतलें. म्हज्या मोगाचें पयलेच ह्या फेस्ताची तयारी आपुरबायेन आयचीच आमी करया. ह्या 9 दीस आपुरबायेच्या नव्यानान भाग घेवन आमी जायत्या बावड राजी जावन एकवटपण आमचो वाडोवन ह्या फेस्ताक आमी तयारी करते आसा. तसो जेजू तुमकां जण एकल्या आशिर्वाद दी, बेसांवांनी आनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. धन्य देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापांचे साक्ष दिवंक हांव कशी वता. हांव कसर करता उलयतां. हांव प्रेग्नेंट आसतना म्हाका शुगर आसलें, थायरॉयड आसलें. तशेंच म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल डिलिव्हरी जायची म्हणून आनी हेल्दी भुरग्याक जल्म दिवचे म्हणून हांवें पिटिशन घाल्लें आनी हांवें रिसीव केलें वर्ड ऑफ गॉड सदां आनी रिपीट करनासली. आनी म्हजें शुगर नॉर्मल कंट्रोलाक आयलें, तशेंच म्हजें थायरॉयड कंट्रोल जालें. म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल डिलिव्हरी जालें. ड्यू डेटाच्या 2 हफ्ते पयल्यानच नॉर्मल डिलिव्हरी जालें आनी हेल्दी भुरग्याक जल्म दिवंक देवान म्हाका फावो केलें. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां पाठयतां आनी म्हजे पासत मागल्या डिवायन मर्सी पंगडाक तशेंच सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव फ्लाविया कोडगालतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक कशें येता. पयल्यान पयलें टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या धन्य देवा लागीं बक्षांनी मागतां. हांव दुसऱ्या भुरग्याच्या हेण्याक आसून आसली. भिकार नाका ते चल्ल्या 3 दिसाच्या रितीरेंत हांव भाग घेतली. हांव 8 म्हयन्याची आतां गुरुवार आसा. जें कितें म्हजे लागीं भावार्थान मागतात तें हांव तुमकां दितलो म्हणली. बसवणी म्हज्या जिवितांत तिरकन दाखयल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. जेजूच्या उतरांत वर्ती सकत आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाच्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळां तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिंथिया अन्नावरचे. हांव म्हजे पप्पाची 2 साक्ष दिवंक आशितां. पयली साक्ष जुलयाच्या 25 तारीखेर रातीचे 10 वरार जेवण जातकीर म्हज्या पप्पाक पोटा दूख आनी ऊंक आनी डिसेंट्री सुरू जाली.
गुळयो खायल्यारी कशाय करून पिल्यारी उणें जावंक ना. मागीर म्हज्या पापान सर्वेस बरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरें जातली. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळतलें म्हणलें मागणें कंटिन्यू म्हणत आसलो. 1 घंटे उपरांत म्हज्या पापाक सगळोच आराम जावन बरो जालो. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक अर्घा दिता. तशें आनी एक साक्ष आमच्या पप्पाच्या घरा बोगलेन अक्रिस्तांव भयणांक पांय दूख आसली. डॉक्टरान तांकां एकल्याक ऑपरेशन करूंक सांगलें आनी एकल्याक वखदाचेर आसली. म्हज्या पप्पान तांचे पासत कळनासतना 3 वरांच्या साक्रामेंत आराधना वेळार मागलें. तशें 3-4 दिसांनी ताणीं बरीं जालीं. तीं कामाक वचूना. तांकां ऑपरेशन कसले गरज पडूंक ना. तीं आतां पांयां दूख सगळें कांय ना. आतां बरीं आसात. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक अर्घा दिता. आनी आमचे खासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक देव विस्नार आशिर्वादान भरूं म्हूण मागता. अर्घां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव रोजी. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हजी मांयची टेस्टमनी दिवंक आशेतां आनी देवान केल्या सर उपकारां खातीर हांव पयले सुवातेर हांव देवाक अर्घां दितां. म्हजे मांयक फाटल्या 1 म्हयन्यांत 1-2-3 म्हयन्यांत जावन ती एक आराम नासलेले. बरी खोंकली आसलेली. मागीर आमी सुमार ट्रिटमेंट करले जाल्यार बी ती कमी जाते नासलेली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच वाचतें आसलेलें आनी ते खोंकली मायली कमी जाता चेड जाता आसलेली. मागीर जाल्यार बी कमी जाते नासलेली. मागीर आमी हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरलें तेन्ना डॉक्टरान सांगलें ती एक कफ जाला, एडमीट करता म्हूण. मागीर 2 दीस ती एक हॉस्पिटलांत एडमीट करली. आतां ती बरी आसा. ती खोंकली बी कमी आसा. हांव देवाक अर्घां दितां म्हगेल्या मांयची खोंकली कमी केल्ल्या खातीर. आनी हांव डिवायन मर्सी आनी तांच्या ग्रुपांक हांव आमचे खातीर मागल्या खातीर हांव अर्घां पाठयतां. थँक्यू.